नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. वीज खांब्यांक बांदिल्ले ब्रॉडबँड केबल तोडपाच्या कारवायेक अंतरीम स्थगिती दिवपाक उच्च न्यायालयान न्हयकार दिल्ल्यान केबल ऑपरेटर्सां मुखार संकश्ट आनीक खर जालां. राज्य शिक्षण प्रशिक्षण संस्थेन गोंय राज्य एड्स नियंत्रण संस्थेच्या जोडपालवान शिक्षकां खातीर जिणे कुशळटाय उदरगत विशयाचेर एका दिसाच्या कार्यशाळेचें आयोजन केलां. वास्कोच्या रवींद्र भवनात 24 ते 26 फेब्रुवारी कोंकणी चित्रपट महोत्सवा खाला 3 कोंकणी चित्रपटांचें आयोजन केलां. आयज 14व्या डीडी कोसंबी विचार महोत्सवाचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जालें. आतां पुराय खबरो. वीज खांब्यांक बांदिल्ले ब्रॉडबँड केबल तोडपाच्या कारवायेक अंतरीम स्थगिती दिवपाक उच्च न्यायालयान न्हयकार दिल्ल्यान केबल ऑपरेटर्सां मुखार संकश्ट आनीक खर जालां. ब्रॉडबँड केबल ऑपरेटर्सांनी दाखल केल्ल्या याचिकेचेर सुनावणी आतां 18 मार्चाक जातली. शुल्काची थकबाकी भरूंक नाशिल्ल्यान केबल तोडपाची कारवाय सुरू करतले अशें कार्यकारी अभियंते काशीनाथ शेट्टी हांणी स्पश्ट केलें. टेलिव्हिजन तशेंच इंटरनेट सेवा दिवपी खातीर विजेच्या खांब्याचो वापर करतात. विजेच्या खांब्यांक केबल बांदून सेवा दितात. हाका लागून वीज खातें शुल्क घेता. फाटलीं 5 वर्सां शुल्क भरूंक नाशिल्ल्यान वीज खात्यान केबल तोडपाची कारवाय सुरू केल्ली. हाचे आड फाटल्या म्हयन्यांत वीज खात्यान कारवाय सुरू केली तेन्ना केबल ऑपरेटर संघटनेन उच्च न्यायालयांत याचिका दाखल केली. केबल ऑपरेटर्सांनी उच्च न्यायालयांत केबल तोडपाची कारवाय फुडें धुकलपाची मागणी केल्ली. ही मागणी उच्च न्यायालयान मान्य करपाक न्हयकार दिला. याचिकेचेर फुडली सुनावणी 18 मार्चाक जातली. वीज खात्यान केबल ऑपरेटर्सांक शुल्का सयत दंड भरपाच्यो नोटीसो धाडिल्ल्यो. ह्या नोटिसांक केबल ऑपरेटर्सांनी कसलोच प्रतिसाद दिवंक ना. हाका लागून वीज खातें खांब्यावेले केबल तोडपाची कारवाय सुरू करतले अशें वीज खात्याचे कार्यकारी अभियंते काशीनाथ शेट्टी हांणी सांगलां. राज्य शिक्षण प्रशिक्षण संस्थेन गोंय राज्य एड्स नियंत्रण संस्थेच्या जोडपालवान शिक्षकां खातीर जिणे कुशळटाय उदरगत विशयाचेर एका दिसाच्या कार्यशाळेचें आयोजन केलां. कला, शारिरीक शिक्षण आनी समुपदेशन शिक्षकांनी ह्या कार्यशाळेंत वांटेकार जावचें अशें आवाहन SCERTन केलां. पंगड अवस्थेंत विद्यार्थ्यांच्या शारिरीक आनी मानसीक अवस्थेंत जाता ते बदल मतींत घेवन तांकां गरज ते मार्गदर्शन मेळचें ह्या हेतान कार्यशाळेचें आयोजन केलां. गोवा वैजकीय महाविद्यालयाचे दोतोर ह्या कार्यशाळेंत मार्गदर्शन करतले. ही कार्यशाळा सोमारा 3 मार्चाक सकाळीं 9:30 ते सांजे 5 वरां मेरेन पणजीच्या मिनेझीस ब्रगांझा सभाघरांत जातली. सगळ्या संबंदीत शिक्षकांनी 26 फेब्रुवारी मेरेन गुगल फॉर्मा वरवीं नोंदणी करची अशें SCERTच्या संचालकांनी कळीत केलां. दक्षिण गोंयच्या साश्ट म्हालांतल्या कुंकळ्ळे नगरपालिकेचो वॉर्ड 10 खातीर 9 मार्चाक पोटवेंचणूक जावपाची आसा. सरकारान पोटवेंचणूक जावपी वॉर्डांतले मतदार आशिल्ले उद्देगीक कामगार, सरकारी खातीं आनी उद्देगांनी दिसवड्याचेर काम करपी, खाजगी वेपारी आस्थापनांनी काम करपी आनी हेर खाजगी आस्थापनांनी काम करपी सगळ्या कामगारां खातीर आयतारा 9 मार्चाक भर पगारी सुटी जाहीर केल्या. प्रसार माध्यम आनी मनरिजवण मळार भारताची म्हत्वाची सुवात आसा. देशांतल्या भौगोलीक भागांत पसरलेल्या प्रतिभां सयत आपल्या गिरेस्त सांस्कृतीक दायजा वरवीं आकर्शक सामुग्री तयार करता. प्रसार माध्यमां आनी मनरिजवणेच्या मळार भारत एक मुखेल देश जावपाक तयार आसा. सामुग्री निर्मिती, गुंतवणूक गंतव्य आनी मेक इन इंडिया संदीचो लाभ घेवपा खातीर तशेंच संवसारीक पांवड्यार पावपा खातीर भारताक वन स्टॉप डेस्टिनेशन म्हूण ह्या शिखर सभेत प्रचार करतले. संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आनी मनरिजवण शिखर परिशद म्हळ्यार व्यूज वो M&E उद्देगांत चर्चा, सहकार्य आनी नवोपक्रमांक चालना दिवपा खातीर एक मुखेल माची आसा. ह्या कार्यावळींत उद्देग फुडारी, भागधारक आनी नवोपक्रमांक एकठांय हाडून संद, आव्हानां, जागतीक वेपाराक चालना दिवप आनी ह्या क्षेत्राच्या फुडाराचेर प्रभाव घालतले. वास्कोच्या रवींद्र भवनान कोंकणी चित्रपट महोत्सवा खाला 3 कोंकणी चित्रपटांचें आयोजन केलां. हो महोत्सव 24 ते 26 फेब्रुवारीक जातलो. हो चित्रपट महोत्सव सगळ्यां खातीर फुकट आशिल्ल्याची रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष जयंत जाधव हांणी म्हायती दिली. ह्या वेळार उपाध्यक्ष डॉ धर्मेंद्र प्रभुदेसाय, सदस्य शांताराम पराडकर, रवळनाथ पेडणेकर, अंकुश च्यारी, दामू कोचरेकार, सदानंद घुणसेकार, दिलीप काजळे तशेंच प्रवेश आमोणकार, रवींद्र भवनाचे अधिकारी बरेश नायक हाजीर आशिल्ले. ह्या महोत्सवाचें उक्तावण मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार हांचे हस्तुकीं जातलें. 24 फेब्रुवारीक सांजे वेळार 7 वरांचेर दिग्दर्शक निहाल च्यारी हांचो आदेश आनी सवंग हे 2 कोंकणी शॉर्ट फिल्म दाखयतले. ताचे पयलीं श्री गजानन गणराया आनी श्री दामोदर म्हज्या देवा ह्या 2 म्युझिक व्हिडिओंचें सादरीकरण जातलें. 25 फेब्रुवारीक सांजे वेळार 7 वरांचेर काजरो हो फिल्म दाखयतले. तुमी यशाच्या पायरेर आसतना नात्यांक विसरूंक जायना. जिणेंत येसूय म्हत्वाचें आनी नाते संबंद तिगोवन दवरप म्हत्वाचें. एकामेकाक समजून घेवप, एकामेका कडेन उलोवप हें नात्यांत म्हत्वाचें अशें मत नामनेचे प्रेरक वक्ते गौर गोपालदास हांणी व्यक्त केलां. ते नाते आनी जिणेंतले नाते संबंद ह्या विशयाचेर 14व्या डीडी कोसंबी महोत्सवांत उलयताले. आयज 14व्या डीडी कोसंबी विचार महोत्सवाचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जालें. ह्या वेळार कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री गोविंद गावडे, कला आनी संस्कृती खात्याचे सचिव सुनील अंचिपका, संचालक सगुण वेळीप तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. गोंय ही विचारवंतांची भूंय. ताका लागून डीडी कोसंबी विचार महोत्सव गोंयांत जावप म्हत्वाचें अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ह्या वेळार मंत्री गोविंद गावडे हांणी हो महोत्सव म्हळ्यार विचारवंतांचो तशेंच सर्जनशीलतेचो म्हत्व आशिल्लो महोत्सव अशें म्हळां. ही कार्यावळ कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत जाली.
ह्या वेळार व्हडा आंकड्यान शालेय उच्च माध्यमीक तशेंच डीडी कोसंबी विचार महोत्सवाचे मोगी हजर आशिल्ले. ताण घेव नाकात, ते तुमकां मानसीक त्रास दिता. आयुश्य दिवपी प्रत्येक आव्हानांक फुडें करात. तुमची वील पॉवर तुमची जीण घडयता. यशाच्या फाटल्यान धांवू नाकात, ते कशें मेळटलें ताचे खातीर काम करात. तुमची जीण तुमीच घडोवंक शकता आनी ती घडोवपाक दुसऱ्याचेर निमून रावूं नाका, अशें मत ह्या वेळार गौर गोपालदास हांणी व्यक्त केलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकता. आणि वेव्हजचेर व्हड जैत मेळ्ळ्यात. सर्जनशीलताय, नाविन्य आणि कलात्मक अभिव्यक्तीची उर्बा मनोवपी आव्हानांच्या रोमांचक श्रेणींत वांटेकार जायात. दर एक आव्हान तुमच्या कुशळतायेची कस लावपी आणि तुमकां एका विशिष्ट माचयेर तुमची प्रतिभा प्रदर्शित करपाक तशेंच मुखार नोकरेच्यो संद निर्माण करपाक प्रेरीत करूंक तयार केल्यात. आसात तुमी ह्या प्रवासाक तयार? एनिमेशन, गेमिंग, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग आणि बरेंच कितें अशा 27 अविश्वसनीय आव्हानांक झेलपाक आयकत रावात आकाशवाणीच्या प्रादेशीक विभागाच्यो खबरो, जातून तुमकां हे विशीं अदीक कळटलें. तशेंच अदीक माहिती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक भेट दियात. तयार रावात, तुमचे सर्वोत्तम दियात आणि वेव्हजचेर व्हड जैत मेळयात. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. अर्थसंकल्पाक आतां फक्त एक म्हयनो आशिल्लो आनी खात्या वतीन अर्थसंकल्पाची तयारी नेटान सुरू आसा. आतां मेरेन 80% खात्यांच्यो बसका पुराय जाल्यात. खात्याच्या मंत्र्यांक आढावो सादर केले उपरांत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत अर्थसंकल्पांतल्या तरतुदींचो आढावो घेतले. खात्या मुखेली कडल्यान ही म्हायती मेळ्ळ्या. अधिवेशन 24 मार्च ते 26 मार्च ह्या काळात जातलें. अर्थसंकल्पाची तारीख निश्चित जरी नासली तरी 26 मार्चाक सादर जावपाची शक्यताय आसा. अर्थसंकल्पाक आतां एक म्हयनो आशिल्ल्यान खात्या वतीन आतां निमणो आढावो घेतात. अर्थ खात्या वतीन विविध खात्यांच्यो 80% बसका पुराय केल्यात. गोवा चेंबर, लघु उद्योग संघटना, TTAG, बार अँड रेस्टॉरंट ह्या संघटनांच्या प्रतिनिधी वांगडा आतां मुखेलमंत्री बसका घेतले. ह्या संघटना मागण्यांचें निवेदन मुखेलमंत्र्याक सादर करतली. केंद्रीय अर्थसंकल्प फेब्रुवारीत सादर केला. केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर जाले उपरांत फेब्रुवारीतूच राज्याचो अर्थसंकल्प सादर करतात. तरीनू खात्याची येवजणी आनी निधीच्या तरतुदी खातीर वेळ मेळचो म्हणून अर्थसंकल्पात कळाव जालो. पर्यटन, नुस्तेमारी, कृशी हातूंतल्या केंद्रीय येवजण्यांची राज्याच्या अर्थसंकल्पात पुनरावृत्ती जावची न्हय हाची दक्षता घेतले. अंदू 10वी आनी 6वी खातीर राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाची कारवाय जाता. कृत्रीम बुद्धिमत्तेच्या क्षेत्रात भारत वेगान एक मजबूत वळख निर्माण करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. आकाशवाणीचेर मन की बात ह्या तांच्या म्हयन्याळे रेडिओ कार्यक्रमात तांणी म्हळें की भारतांतले लोक नवीन तंत्रज्ञानाचो अवलंब करपाक आनी प्रयत्न करपाक कोणाचेच फाटीं नात. हालीं जाल्यार AI कृती शिखर परिशदे खातीर पॅरिसाक गेल्ल्या वेळार भारताचे भेटी वेळार ह्या क्षेत्रांतल्या भारताच्या प्रगतीचें जगान कौतुक केलें हें पळोवन म्हाका आनंद जालो अशें तांणी म्हळें. गेल्या म्हयन्यांत इस्रोच्या 100व्या रॉकेटाचें प्रक्षेपण दिशान पळयल्याचो तांणी अभिमान व्यक्त केलो. अंतराळ शास्त्रज्ञांच्या टीमींत बायलांचो सहभाग सतत वाडत आशिल्ल्याचें तांणी समाधानान नमूद केलें. अंतराळ क्षेत्रांत तरुणांच्या पसंतीक आयिल्ले बद्दल तांणी आनंद व्यक्त केलो. ह्या म्हयन्याच्या 28 तारखेक राष्ट्रीय विज्ञान दीस मनयतले. प्रधानमंत्र्यान श्रोत्यांक वैज्ञानीक म्हणून एक दीस पाळपाचें आनी संशोधन प्रयोगशाळा, तारांगण वा अवकाश केंद्राक भेट दिवपाचें आवाहन केलें. प्रधानमंत्र्यांनी जाहीर केलें की बायलां दिसा निमतान ते एका दिसा खातीर तांची सोशल मिडिया खातीं वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या देशांतल्या कांय निवडक प्रेरणादायी बायलांक सुपूर्द करतले. 8 मार्चाक ते आपले काम आनी अणभव लोकांसमोर मांडटले. जर बायलांक हाचो भाग जावंक जाय तर ते नमो ॲपार तयार केल्ल्या विशेष माचे वरवीं सामील जावपाक शकतात आनी बायलां दिसा निमतान तांचो संदेश पुराय जगा कडेन शेअर करपाची संद मेळोवपाक शकता अशें तांणी म्हळां. आतां कांय हवामाना विशीं. राज्यांत उदेंते वटेन वारें व्हांवता. राज्यांत हवामान सुकें हवामान आसा. पणजेंत सर्वाधिक कमाल तापमान 33.5 डिग्री सेल्सियस आशिल्लें तर किमान 23 डिग्री सेल्सियस आशिल्लें. आर्द्रता 46% नोंद जाल्या. मुखार तापमान 37 डिग्री कमाल आनी किमान 25 डिग्री सेल्सियस उरपाक शकता. राज्यांतल्या उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय जिल्ल्यांनी फुडल्या कांय दिसांनी हवामान सुकें उरपाची शक्यताय आसा. हवामान विशयक सूचना खासा अशी कांय ना. दक्षिण गोंय जिल्ल्यांत हवामान सुकें उरपाची शक्यताय आसा. सकाळीं उथळ ते मध्यम धुकें पडपाची शक्यताय आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. वीज खांब्यांक बांदिल्ले ब्रॉडबँड केबल तोडपाच्या कारवायेक अंतरीम स्थगिती दिवपाक उच्च न्यायालयान न्हयकार दिल्ल्यान केबल ऑपरेटर्सां मुखार संकश्ट आनीक खर जालां. राज्य शिक्षण प्रशिक्षण संस्थेन गोंय राज्य एड्स नियंत्रण संस्थेच्या जोड पालवान शिक्षकां खातीर जिणे कुशळटाय उदरगत विशयाचेर एका दिसाच्या कार्यशाळेचें आयोजन केलां. वास्कोच्या रवींद्र भवनात 24 ते 26 फेब्रुवारी कोंकणी चित्रपट महोत्सवा खाला 3 कोंकणी चित्रपटांचें आयोजन. आयज 14व्या डीडी कोसंबी विचार महोत्सवाचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.